नमस्कार, माझे नाव विक्रांत नायक, वास्कोचो रावपी हांव आनी देवाक लागून इतली वर्सां सेवा केली. कमीत कमी 11 वर्सां जाली म्हाका मंडप घालता आनी रीतसर आपल्याक जाय तशें म्हाज्या मनापूर्वक जें कितें आहा पळय तशें हांव माटो घालता हांगासर कितें. आनी तितून सहभागी आमचे कार्यकर्ते बी आसा, पयलींच्यान जावं आतांच्यान सहभागी करता म्हाका कार्यकर्ते आनी तांकां लागून हांव आयजो एकदम फुडें सरलो ते गोश्टीक. दुसरें म्हटल्यार आमचे परेश भाई बी आमकां खूब सपोर्ट केला की हो मंडप घाल, कित्याक जावचो ना तुजे कडेन, करून सोड, मागीर पळोवया कितें बरें सकयल जाल्यार पळोवया. तेजो आमचो व्हडलो सहभागी आनी आमचे कार्यकर्ते बी. आनी दुसरी गजाल कितें हाडले, खूब अशे बेकार भुरगे भोंवताले, आयज तांकां सांबाळून दवरले आनी हांव तें काम तेंचे कडसून काम करून घेता. हें वास्कोसून बेकार लोकांक रोजगार दिला. हय, जे बेकार लोक बेश्टे हेवटेन हेवटेन भोंवताले तांकां आपूण हाडून तांकां रोजगार दिवन हांव हें करून घेता आनी देवाची सेवा करता. हेच्या फुडें बी म्हाका अशी संदी मेळटल्यार योगायोग करून हमेशा करून दितलो.